पवित्रत्व आमचेर येतूं देवूं, सर्गी आशा अद्भुताक तावूं, अस्कत रत्नाची जैसर जावूं, नव्यान रक्षाक पृथ्वीर देव स्वास दिवो. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे सुमियाव जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवूट तुमचे सवे असू. तुमचे सवे असो. ख्रिस्त थंय म्हज्या मगच्या भावानो आनी भयणीनो, आज इगर्स्माता संभ्रमता परब पवित्र आत्म्याची. केन्ना पवित्र आत्मो आपोस्लांच्या आनी मरयेच्या जिवितांत देऊन आयलो, तांचें जिवीतच संपूर्ण रितीन बदललें आनीक त्या प्रभावा वरवीं सगळे संवसाराक देवाची सुवार्ता परगट जाली. ह्या मिसांत आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी केल्ल्या सर पातकांचो उगडास काडया आनी काळजांत हांव सर्वेस्परा देवा लागचें भक्षणें जोडून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्यवान सदां संवकार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक मुनसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन बसता. तुज्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडताय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमी मागया ह्या पवित्र आत्मो आमचेर, आमचे सर फिरगस घरांचेर आनीक जे कोण ह्या पवित्र आत्म्याक आशेतात तांचेर देवूं दी म्हणून आमी मागया. आयचें मिसाचें बलिदान भेटयिल्लें आसा. मरिये मायेक अर्गां जावन जोसुआ मच्छाडू. देवा आमचे सर पदवेदार बापा, आयचे दिसाच्या दबाजीक संभ्रमा वरवीं सर देशां आनी लोकां मदें विस्तारल्या तुज्या परचेक तूं पवित्र करताय. युगाक पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुबामपणी वत आनी जें काम शुभ आत्मानेचें परगटणेचे सुरवेकच तुवें आजापांनी घडोवन हाडलें, तेंच दयाळपणी आमचे काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थें उद्देशी फुडें व्हर म्हणून आमी मागता. आमचे सुमयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताचे कृत्य पुस्तकांतले वाचप.
पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयिल्लो आसता ते समेस्त एक सुवातेर संगाता मेळून आसले. तेदवां एका चणे कठीण जर वारें आयिल्ले बरी मळबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले ते घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसलो उजे सारको जिबो. तो विंगड विंगड जावन तांचे मदले हर एकल्याचेर वचून रावलो. ते समेस्त पवित्र आत्मेन भरले आनी त्या आत्मेन तांकां दिल्ले वाच्या शक्ती प्रमाणे परकी भाशेनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतले हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुजलेमाक आयिल्ले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांच्या व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी ताणें उलयल्ले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकताले देखून लोक सकड तटक जालो. ते शर्मेले आनी विजमीत जावन म्हणाले, पळया, हें उलयता ते समेस्त गलिलियागार न्हय. तर आमचे मदले हर एकल्याक ते उलयता ते आमचे माय भाशेन आयकता ते कशें? आमी हांगा आसांव प्रांतियांतले, मेदियांतले, एलिमांतले, मेसापोतेमियांतले, जुदेयांतले आनी कापसादोनियांतले, पांतुसांतले आनी असियांतले, फ्रिजियांतले आनी पिंपिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमांतावन सयत आयिल्ले. जुदेव आनी जुदेव धर्मांत आयिल्ले वारच मेळ्ळे. क्रेतांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत तरी देवाचे विचित्र कृत्या विशयंत ते सांगतात ते आमी आमचे माय भाशेन आयकता. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. धाड तुज्या आत्म्यांक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. धाड तुज्या आत्म्यांक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, कितलीं विविध तुजीं कृत्यां सर्वेस्परा. पृथ्वी सगळी तुज्या रसनांनी भरल्या. श्लोक. धाड तुज्या आत्म्यांक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. तूं तुजें तोंड लिपयतना रसनां गाबरतात. तूं प्राण मात्र काड, ती मरोन परत्यान धुळीक वेतात. पूण तूं स्वास दिशीन जाल्यार ती परत रसून येतात. अशें प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. श्लोक. धाड तुज्या आत्म्यांक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. सर्वेस्पराक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक. आपल्या कृत्यांनी जावं ताका आनंद. म्हजीं चिंतनां ताका मानूं. वय सर्वेस्परातय आसा म्हजो संतोष. श्लोक. धाड तुज्या आत्म्यांक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. सांत पावलून कोरिंतकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणें कोणीय मनीस जेजूक सोमी म्हूण सांगूंक शकना. आत्मीक देणी विविध, पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाही वेगवेगळ्या थराची आसा, पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. कामांय वेगवेगळ्या तराचीं आसात, पूण समेस्तां थंय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या थंय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदाया पासून म्हूण दिल्यांत. कूड एकच जाल्यारय सांदे जायते आसात, आनी कुडीचे ते चड सांदे जायते जाल्यारय एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्ता थंय घडता. आमी समेस्तांनी, जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी, स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवनसो दिला. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. सर्वेस्पराक जय. हालेलुया,
पवित्रात्म्या देवोनी भर काळजां तुज्या भावार्थ्यांची आनी पेटय तांतू उजो तुज्या मोगाचो. सर्वेस्पराजय हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांत जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुबवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू पुनर्जिवंत जालो त्या आयतारा सांजेर जुदेयाच्या बियान शीस दारां धांपून भितर एकटें जावन आसलेले. तवळ जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्यांक देखतस सीस संतोशान भरलें. परतेन जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्स जातालीं. ज्यांची पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षची नात. जेजू क्रिस्ताचें सुबवर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणेनो, आज आमी पवित्र आत्मो देवून आयिल्लो ही परब आमी आचरण करून आसा. आनी आमकां हर एकल्यांक ह्या पवित्र आत्म्याची गरज आसा आनी थंयचे देण्याची आमकां गरज आसा. आनी ही देणी आमकां आमचें दिसपट्टें जिवीत फूड करच्याक, आमचें कुटुंबाचें जिवीत फूड करच्याक आनी तशेंच आमी करच्या कामांतय त्या जाग्यारी आमी आमचें काम फूड करच्याक आमकां एक आदार जावंक पावता. आयचे दिसाची आमी वाचपां आमी आयकलीं आनी आयची तिनूय वाचपां आमकां आनी किर्तन मेळून आमकां सांगता पवित्र आत्मेचो प्रभाव. ह्या पवित्र आत्मेचो जिवीत आमचें जिवीत जाल्लें जाल्यार आमचें जिवीत कशें जावंक पावतलें म्हणल्या विशयांत आमकां सांगता. पयले सुवातेर आमकां पवित्र आत्मेचो प्रभाव कितें करता. पयले सुवातेर आमकां जिवान भरता, आमकां जिवीत दिता, आमचे जिवितांत बदलावन हाडटा, आमचें जिवीतच नवें करता, आमचें जिवितांत नवेसांव येवंक आदार जाता. केन्ना पवित्र आत्मो आमचे जिवितांत येता. आनी जरी तरी आमी पळयता सादें एक उदाहरण आमी घेयलें जाल्यार एक कोंबी तांती घालता आनी तिणें पिल्ल्यां काडूंक जाय जाल्यार ती कोंबी कितें करता की म्हळ्यार सगळीं तांतयां एकठांय करून घेवन त्या तांतयांक खूब दिता. आनी थोडे दिसा उपरांत 21 दिसा उपरांत आमी पळयता थंयसर पिलां उपजातात, जिवीत उपजाता, नवेसांव उपजाता. आनी तेच भशेन पवित्र आत्मो जावन आसा आमकां हर एकल्यांक देवाच्या मोगाचे उबेन भरता आनी आमचें जिवीत हर एकल्यांचें जिवीत नवें करता. देखून होच पवित्र आत्मो आमी पळयता ह्या संवसाराच्या सृश्टीच्या सुरवेर थंयसर आसलोलो, झोंपय मारून आसलोलो आनी ह्याच पवित्र आत्म्याचे बळान सगळ्यो संवसाराची सृश्टी जाल्ली आमी पळयता.
देखून पवित्र आत्मो आमकां जिवाळ करता, जिवीत दिता आनी आमचें जिवीत तांत नवें सांवाडटा. दुसरें जावन आसा, हो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत कितें घडटा. आमचें जिवीत सक्तीवंत जाता. आमच्या जिवितांत एका तरी सशक्तता येता. एम्पावरमेंट म्हणटा, सशक्ती आमचे थंय येता. आनी आमकां जिवितांत कितेंय फूड करचे खातीर आमकां ह्या पवित्र आत्म्याच्या देणे वरवीं आमकां कसलेंय जिवीत आमी फूड करूंक शकता. देखून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें, हे पवित्र आत्मो तांचे थंय देवून आयिल्ले उपरांत येदोळ म्हणसर ते बिजोड कुंभये भाशेन जावन आसलेले पवित्र आत्मो तांचे देवून आयिल्ल्या वेळार विविध भासांनी उलोवंक शकले. आनी क्रिस्ता खातीर आपणाचें जिवीतच त्याग करूंक, क्रिस्ता विशयांत उलोवंक तांकां धैर्य मेळ्ळें. तांचे थंय आसलेली भिरांत पयस गेली. तांकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें, कित्याक ही सकत तांकां ह्या आत्मे वरवीं मेळ्ळ्या खातीर. तिसरें जावन आसा, पवित्र आत्मो आमकां सोबायेन भरता. सोबाय कसली? खंयसर उणेंपण आसा, भायली सोबाय न्ही. आमी भायले सोबाये विशयी उलयना, पूण आमी हांगासर उलयता आमच्या आत्मीक सोबाये विशयी. देखून आयचें किर्तन आमकां ह्या सोबाये विशयी उलयता. ही सोबाय आमच्या जिवितांत नवें सांवाडचें आमची ही सोबाय जावन आसा. आनी हे सोबाय जावन आसा, खंयसर उणेंपण आसा, खंयसर घुस्पागोंदळ आसा, खंयसर वायटपण आसा, थंयसर हर एकल्याक एक नवें सोबायेन, नवे गुणान, नवे सेगुणान नेटयता मनशाक. आनी अशें ही सोबाय ताच्या आत्म्याची ताच्या तोंडाचेर दिश्टीक पडटा. त्या व्यक्तीक सोबाय ना जाल्यारय जावंक फुरो भायले दृश्टीन, बगर ताचे थंय आसले ते अंतरीक सोबाये वरवीं तो खळो ताच्या तोंडाचेर आमकां दिसता. देखून हें जावन आसा तिसरे सुवातेर पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वरवीं घडचें. आनी तेंच आमी आपोस्तलां थंय पळयता, तेंच आमी आपोस्तलांच्या जिवितांत पळयता. आनी ती सोबाय, क्रिस्ताची सोबाय तांणी सगल्यांक वांटूंक ते शकले. चवथें जावन आसा, आमकां एकवटयता. पवित्र आत्मो आमकां सगल्यांक एकवटयता. एफेसकाराचें पत्र जरी तरी आमी वाचता, थंय हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा, सांत पावलो सांगता, एकच सोमी, एकच मावार आनी एकच बावतिस्म. देखून तो जातीचो, हो जातीचो, त्या परिस्थितीचो, गरीब, सावकार आनी ते फुरा सगळे व्यत्यास ना. देखून सगल्यांक आमकां एकवटीत करता आनी एकामेकाचे मोगान जियोंक आमकां आदार दिवंक पावता. आयचें कोरिंथकारांचे पत्रांत तेंच आमी आयकलें. आमकां हर एकल्यांक, आमकां जुदेव या ना जुदेव आसलेल्यांक सगल्यांक आमकां एकवटीत करून क्रिस्ताची महिमा परगट करूंक आमकां आदार जाता. आनी अशें पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत अति गरजेचो. आनी ह्या पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आयिल्ले वरवीं आमच्या जिवितांत नवें साव आमी पळयतले. आमचे जिवितांत नवी सकत आमी पळयतल्या. आमचे जिवितांत नवी सोबाय आमी पळयतल्यात. आनी तशेंच हो पवित्र आत्मो आसलो आयिल्ले वरवीं आमी सगळे एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावंक पावतले. तर हो पवित्र आत्मो जावन आसा देवाचे उजव्या हाताचें बोट आनी तें
आमचे जिवितांत आयिल्ले वरवीं आमचें जिवीत नंदन जातलें. देखून देवाची कृपा विशेष रितीन आमी आयचे दिसाक मागया ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तोच पवित्र आत्मो आमचे थंय येवन आमचें जिवीत, वैयक्तीक जिवीत, आमचें कुटुंबाचें जिवीत, आमचें फिरगर्जेचें जिवीत एकवटीत जिवाळ आनी माया मोगाचें कर म्हणून आमी मागया. आमेन. आमचो बाबात आतां आमी उसारया म्हणून सतमंतान देवाक, सर्वपदवीदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत समवलो, ओंकार मरियेंतान जल्मलो, फोन्स पिलाताकाल ताणें सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो, सर्गार चडलो, पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणे, कुडीचें जीवन पावन ससनाचें जिवीत. आमेन. आतां आमी मागया आमच्या इगर्ज माते पासून इगर्ज माता चलून वरच्या पाप साहेब, बिस्प, धार्मीक आनी सर याजक भाव भयणी तांच्या आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मेचो गरज आसा आनी हे चलोवन वर्च्याक खंयची पुरांत देणी गरज आसात हर एकल्यांक तांच्या परिस्थिती प्रमाणे तांकां फावो करून तुजे मिसांव ह्या संवसारांत परगट करच्याक जाय आसली कृपा आनी आदार दे म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. सर्गीच्या बोदयाळ बापा आमी मागता आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासून जावंक पुरो राष्ट्रां ह्या विविध देशाच्या फुडारी आनी हे तांकां दिल्लें मिसांव बऱ्या भशेन तांणी पंथाक पावोवंक जाय जाल्यार तांकांय पवित्र आत्म्याची देणेची गरज आसा. देखून तांकां गरज आसची ती पवित्र आत्म्याची देणी दिवन तांकां पवित्र आत्म्याच्या बळान भर आनी तांणी मिसांव माया मोगाचें, एकवटाचें आनी समाधानाचें करचे खातीर तांकां जाय आसली कृपा आनी आदार फावो कर म्हूण मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमी मागता सबारींतले आमचे पिडेस्त भाव भयणी पासून विविध जाग्यांनी विविध परिस्थितींत हे आमचे पिडेस्त भाव भयणी आसात. कसलीय पिडा जावंक दी आनी आतां ह्या काळार आमकां आयिल्ली आसा कोरोना पिडा. ह्या पिडे वरवीं सबार जाणां अंतरलात, सबार जाणां ह्या पिडेंतावन भायर आयलात आनीकय सबार जाणां ह्या पिडेंतल्यान भायर येवंक आसात. तांकां हर एकल्यांक ह्या पिडेंतले मुक्त करून तांकां नवें जिवीत दी आनी जे कोण तांची सेवा साकरी करनासात तांकांय ह्या पिडेंतलें राख आनी सांबाळ म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमी मागया आमचे पासून आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमकां विविध रितीची देणेची गरज आसा. आमच्या बेसा प्रमाणे, आमच्या कामां प्रमाणे, आमच्या परिस्थिती प्रमाणे आमकां ती देणेची गरज आसा. देखून बापा आमकां ती देणी फावो कर आनी आमचें जिवीत फूड करच्याक हे मुखार सरून व्हरच्याक आनी तुजे मिसांव परगट करच्याक आमकां जाय आशिल्ली देणी फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. एक घडी बन मौन रावून आमचेच वैयक्तीक गरजां पासून आमी मागया.
सर्गीच्या बोधयाळ बापा आज तुझ्या मुखार आमी उबारल्यात ही आमचे ल्हान ल्हान मागण्यो आनी गरजो दयेन स्विकार कर. जे आमकां गरजेचें तें आमकां फावो कर. प्रत्येक थरान आमकां फावो कर. पवित्र आत्म्याची देणी आमचें जिवीत मुखार सरून व्हरच्याक आनी तुजे मुखार मिसांव मुखार सरून व्हरच्याक. हीच कृपा आनी हीच देणी आमकां फावो कर म्हूण हांव मागतां त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंडो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर. मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर. मरये बरी जीवन आमचें तुका भेटयता. जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी बोरता. तुजी उतरां आयकूंक उर्बेस्त आमकां कर. तुजी खुशी पाळूंक कुरपेन आमकां भर. तुजी उतरां आयकूंक उर्बेस्त आमकां कर. तुजी खुशी पाळूंक कुरपेन आमकां भर. वेल्या शेवेची उदार आमकां कर. मोरयेचे आदर्श घेवंक धैर्यान आमकां भर. उंडो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर. मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर. मोरये बरी जीवन आमचें तुका भेटयता. जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी बोरता. म्हजे भाव भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दया बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमचे बापा, तुज्या पुतान सर मनशेच्या तारणा खातीर समर्पिल्लें बलिदान आमी पवित्र आत्मे वरवीं जेजूचे एकच गुणार्थ कुडीचे सांदे तुका एकवटीत भेटयता. संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक ह्या तारणाचे बरी खबर पावोवचे खातीर पवित्र आत्मे वरवीं आमची जीब सुटय आनी सगळें आमचें जिवीत क्रिस्ती भावार्थाचें व्हडल्यान उसारलेली साक्षी जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सस्नाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वा थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटून तुज्या आपणयलेलीं भुरगीं जावच्याक तुवें दयाळपणी आपयलें. तांचेर आयचे दिसाक तुज्या पवित्र आत्म्याक पाठयलो आनी असो पास्काचो गूट संपुर्णायेक पावयलो. आयचे दिसाक पवित्र आत्म्यान सगळ्या परजांक एक खऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकच भावार्थ उसारूंक मनशेच्या वेगवेगळ्या भाशेचो एकच नवो ताळो रचून हाडलो. ह्या परी तुजी पवित्र सभा जल्माक आयली. देखून पास्काच्या संतोशाचे नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय.
असले दिनवासी काळजान भोव दयाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुझ्या मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यात ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी खालतेपणी मागता. तुज्या कॅथलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आख्ख्या पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुजे साकरा फ्रांसीस आमच्या भागीबंद बापा पासून, बिशप डेरिक आपोस्तलीक आदळदरा पासून आनी धर्मदूतांनी परगटलो तोच स्वभावार सांबाळतले आनी शिकयतल्या पासून. सर्वेस्परा तुजे साकरा आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुज्या वेदी भोंवती एकठांय जालेल्या आम्हा समेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सस्नाचे जिवे आनी खरे देवा, तुका वाकणूक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर. स्वस्ती आनी तारण आम्हा समेस्तांक लाभचें तें आमी समर्पिता. आख्ख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज पवित्र आत्मो उजेच्या जिबेच्या रुपार धर्मदूतांक दिश्टीक पडलो. ते भोव पवित्र 50वे दिसाचें परब संभ्रमता आनी जेजू क्रिस्ताचे आमचे सुमयाव आनी देवाचे सदांच आंकार माये मरयेक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिचे पतीक भाग्यवंत जुजेक, तशेंच भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रक्त साक्षीक आनी समेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्य आनी मागणेचे धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मणयाराची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही मागणी ही देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सबस्काय आमकां दी. सस्नाचे केस्तींतले आमकां निबार आनी तुवें विंचून काडलेले मोदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा, हे देणेचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां सुमयाक जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सुश्च्या आदले दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपले सर पदवेदार बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पित. तेच परीचे वांजतोस ताणें काल्स घेतली. आपले पवित्र हातांनी काल्स घेतली. ताका नवें दिन वसलो. ते आपले सिसांक दिले आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स, नवें आनी ससणी कराराचें रगत, पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासो आनी समेस मनशे पासो तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबर्त सगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, आमी तुजी म्हणयारी आनी तुजी परसा तुज्या पुता आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जिवंतपणाचो आनी सर्गार चडणेचो भक्तीपणी उगडास करता. आनी तुवें दिल्ले जायते देणेंतली महिमेवंत देवा, आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजे दयाळ दिश्ट घाली. तुजे नितीवंत चाकरा आबेलाची देणी, बाबताच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ
आणि तुझे याजक मेल्कीजेडेकाची बेटोनी तुवें मानून घेतली, त्याच परी हें बलिदान तुका मानू. सर्वेस्परा बापा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार व्हरू म्हणून आमी कालतेपणी मागता. अशें हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भर. सर्वेस्परा तुजे साकरा आनी साकरणीची काकलूत कर. बाबा तुजी मोर आसून ती आमच्या आदी गेल्यात, ती विश्वांत आसात, तांकां आनी क्रिस्ता थंय मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती फावो कर. आमा आपक्यांक तुज्या अगणीत काकुळतेचेर विस्वास दवरतले कितें फावो तें पळयनाका, पूण आमची पातकां बगूस आनी जुमांव स्तेपन मातयेस आनी बार्नाबास ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्त साक्षीचे आनी समेस्त तुज्या भक्त अष्टम्यांत आमकां एकवटय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा हो सर बरो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदवेदार बापा, सर्वंदनाने वैभाव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आसना मनान दवरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून हे जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गीचे माग आनी आमचे सर्वोन्दारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जिवनाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांग. ये सर्गीता तुया मोजा स्वागत करता दुनिया तुका अद्रिक्ता सेवच्या तुका तातो शिका
सुवात तुया बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुझ्या पवित्र सभेक सर्गीचे देण्यानी तूं भरताय तर तुवें दिलाय ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतलेल्या आत्मीक पोशणा वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अदीक आमकां आपले आदीन घेवन आमच्या काळजांनी आपले मोगाचें राज चलोवंक आनी सर्वनेचें फळ आमचे जिणयेंत वाडूंक हें आमी मागता तुजे पुता जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे असो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उडोपकार धाड तुझ्या आत्म्यान